भुरगीं यात ब्लेसिंग टायमुकान मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, डिसेंबराची 2 तारीख मंगळार 2020 आनी 5 दिसपट्ट्या मिसाची वचपा आनी कीर्तन. आज आमी साम बिबियाना हांचे स्मरण करता. पयले वसाप इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 11 ओळ 1 तावन 10. जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतेचो आत्मो. सर्वेस्पराची भिरांत ताचे प्रेरण जातली. तो वयल्या वयर पळोवन न्याय नीत करचो ना. लोकांचे आयकून तो फर्मान मारचो ना. तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो. देशाच्या लानविका खातीर निती निर्णय घेतलो. आपल्या उतराच्या बडयेन देशाक तो मार दितलो आनी आपल्या वंटाच्या श्वासान नश्ट्यांचो नाश करतलो. प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पट्टो जातलो आनी विश्वास हिपोवन ताचो खामार बांद. सुने वागड शेळये सांगाता जियेतले आनी बोकडे पील चिट्या वागाच्या कुशीक आड पडटलो. वासरू आनी शिव सांगाता सरतली आनी एक ल्हान भुरगो तांकां राखतलो. गाय आनी अस्वेल इश्टगतींत आसतली आनी तांची पिलां सांगाता न्हिदतली. शिव बैला भशेन थन खातलो. दुधाचे बाळशे सर्पाच्या बिळाचेर खेळटले. ल्हान भुरगे आग्याच्या बिळांत हात घालतले. म्हज्या आख्ख्या पवित्र पर्वतार कोणूच वायट करिना, कोणूच देसवाट करिना. कित्याक जशे दर्याक भरती येता तशे पृथ्वी सर्वेस्पराच्या गिन्यानान भरून येतली. त्या दिसा जेस्सेचे पाळ सगळ्या राष्ट्रांक एक कुणा कशी उबे रावतले. सगळी राष्ट्रां ताका सोदून येतली आनी ताचें घर महिमेवंत जातलें. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. सर्वेस्परा, रायाक तुज्या न्याय नीत शिकोवन दी. रायक वर जावन आसलेल्या ताका तुझे नितीवानपण वांटून दी. तो न्याय नितीन तुज्या परजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळ्यांक नीत करून दितलो. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली. संद्र सरासर तांची शांती बळतली. दर्या तावन दर्या पर्यंत, न्हंयच्या तडी तावन भुमीचो कोणसो पर्यंत चलतली ताची राजवटी. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. कित्याक उलो मारतल्या गरीबांक आधार नासलेल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दुर्गतीच्यांक आनी दुर्बळ्यांक तो दया दाखयतलो आनी निराधारांचो तो जीव वाचयतलो. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. हरसिल्ले जावन ताचे नांव सूर्य आसासर तो बाळगो. पृथ्वीचे सर्व जनांगा ताचे उद्देशी आपूण सदैव म्हणून ताका लाभलेलो आशीर्वाद आपणाकी लाभो म्हणून प्रार्थो. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. पळया, आमचो स्वामी जेजू पदवी दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडतलो. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 10 ओळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 4 पर्यंत. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्याते संतोषान भरून म्हणालो, बापा, सर्गा संसाराच्या दनया, जंत्या आनी बुद्धवंतांतावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वै बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केलां, पूण पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. उपरांत शिसांतय परतून ताणें म्हणलें, भागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, सबात प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळें ना, आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले, तरी तांकां ते आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचे उतार हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.